Shankar Polji came heavily on Mr. Parab and challenged Mr. Parab to come in front of the Bhogeshwar temple in debate. Watch video. हेलो फ्रेंड, शंकर पोलजी आमच्या गोंया खातीर. कितें रे राजा बाबू, तूं कांय कितें करिना, तूं फक्त भीक मागपाचें काम करता. आनी कोण जर एक्टिविस्ट खंयच्या गांवान जर तेंची रानां तेंची शेतां जर वाचोवपाक जर गेले जाल्यार तेंकां तूं टॅग दिता की ते पयशे घेवन खाता म्हणून. तुज्या बापायचे घेवन खाल्ले, तुज्या बापायचे घेवन खाल्ले कितें रे? आनी तुज्या ते लेंबडे लाचार तुज्या वांगडा कोण आहात ते कमेंट जे मारतात न्हू आमकां बाणास्तारी इन्सिडंसाचेर आमी पयशे घेवन खाल्ले म्हणून. कितें रे, तूं खरो कास्ताचो आहा न्हू? खंयच्या देवळाच्या फुड्यान यो आनी उबो रावन सांग तूं आमी पयशे खाल्ले म्हणून. कितें रे, अरे भीक तूं मागता मरे, भीक तूं मागता मरे, ओपनली मरे ऑफिशियल भीक मागता मरे तूं. भिका रे आमकां सांगता, आमकां सांगता. हो व्हिडियो हांव मरे गणपतीच्या देवळाच्या फुड्यान उबो रावन काडटा. हो पळय हें देवूळ गणपतीचें. कापास्ता तुका आहले तूं काडून दाखय रे लाचार लेंबड्या भिकाऱ्या. आं गोंयकारांचे आमचे जे मेहनत करून जे लंडनाक गेल्यात न्हू तेंचे कडल्यान पयशे घेवन तूं खाता मरे. आं तुका, तूं कित्याक बाणास्तारी येवंक ना? बाणास्तारी तूं कित्याक येवंक ना रे? बाणास्तारी तूं कित्याक येवंक ना रे लाचार लेंबड्या? आं बाणास्तारी येवंक जाय आसलो मरे तूं? तूं बाणास्तारी कित्याक येवंक ना खबर आहा मरे? तुका सीएमान सांगले तूं वचो नाका म्हणून. आनी तूं बीजेपी सांगता तेंच आयकता न्हू? कितें रे, तूं बीजेपी सांगता तेंच आयकता, तूं तें सांगता तेंच करता. कळ्ळें तुका? तूं कित्याक येतलो थंयसर? जे जाग्यार जेन्युनली तुमची गरज आसता खबर आहा थंय तुमी पावना. कितें रे, नाका थंय वयता शबय घालपाक आनी पब्लिसिटी घेवपाक. आमी पब्लिसिटी घेवपाक ना, आमी ह्या गोंया खातीर आसा, ह्या मायभुमी खातीर आसा. आमी मरपाक भायर सरले, तुजे भशेन पयशे करपाक भायर सरोंक ना. कळ्ळें तुका? आनी लोकांक ते कमेंट मारता मरे तुजी लायकी ना, हे ना लायकी. अरे मेल्या लायकी तुजी ना, तुज्या खातीर गोंया फोणान पडला. आयज जे गोंयान सगळे घडामोडी चल्ल्या न्हू मेले तुज्या खातीर. हे कळ्ळें तुका? लाचार लेंबड्या भिकाऱ्या आमकां सांगता, आमकां सांगता. कितें रे, हा पयशे घेवन तूं खाल्ले मरे, ऑफिशियल खाल्ले मरे. आनी आजुनूय भीक मागता मरे, आजुनूय भीक मागता तूं. कितें रे, तुजी लायकीच ती. आयज परिस्थिती कशी आहा खबर आहा मरे? तूं एक खुटो, तूं एक खुटो. आणी मरे जी आयज बीजेपी जी जाल्लेली आहा न्हू ती एक केळमो जाल्लो आहा, आडवो पडलेलो केळमो. तो आडवो पडलेलो केळमो जो आहा न्हू तो मरे वाचोवपाक तुका खुटो कसो लायला थंयसर? तो केळमो पडला जाल्यार काबार न्हू सगळें. कितें रे, भिकारे तूं भीक मागता, एक्टिविस्ट गोंयचे भीक मागिना, बॉल्सांतले पयशे मोडून वयतात. कळ्ळें तुका खंय वयता थंयसर? कोणाची शपत घेवंक जाय सांग तूं. हांव बोडगेश्वराच्या नांवान सांगता तुका, कोणी आमी एक्टिविस्टांनी पयशे घेवंक ना म्हणून. हांव दूदसागराचें नांव घेवन सांगता तुका, कोणी एक्टिविस्टान पयशे घेवंक ना म्हणून आमच्या. कितें रे, म्हाका बाकीच्यांनी घेतलेलें खबर ना, ह्या शंकर पोळजीन घेवंक ना अजून मेरेन. आनी शंकर पोळजी ह्या गोंया खातीर काम करता. कितें रे, म्हाज्या मायभुमी खातीर हांव मरपाक रेडी आहा. तुका, तूं मरे तूं पयशे करपाक येयला, आमी आमी गोंया वाचोवपाक येयले. कळ्ळें तुका? तुजे तुजी क्रांती पळयली आमी कसली ती, तुजी क्रांती भीक मागपाची क्रांती, तुजी भीक मागपाची क्रांती. कळ्ळें तुका? हांव त्या कठीणगडाची नांव घेवन सांगता की आमी पयशे घेवन खावंक ना म्हणून. आमी जे भायर सरलेले ते न्याय दिवपाक भायर सरलेले. अरे बाणास्तारी जे लोक मेले ते आमचे गोंयकार मेले मरे, एका पुलिसाची आवय बापूय मेली मरे, तेन्ना फुडें रावंक जाल्लोलें मरे तूं. कितें रे, फाटल्यान उलयता, फाटल्यान उलयता, फुडें येवन छाती टोकून उडय रे, उलय रे. कापास्ता जाल्या तुका हांव चॅलेंज करता, तूं यो बोडगेश्वराच्या देवळा कडेन, उबो राव थंयसर आनी म्हाज्या वांगडा डिबेट कर. खरो कास्ताचो आहा जाल्यार आनी एकाचो आहा जाल्यार यो थंयसर, तुका तुका सांगता हांव. कितें रे, आनी म्हाज्या नादाक लागो नाका, तुमकां सगळ्यांक सांगता, तुमकां सगळ्यांक सांगता म्हाज्या नादाक लागो नाका. कितें रे, शंकर पोळजी एक प्रामाणीक एक्टिविस्ट. कळ्ळें तुका? आनी हांव हे गोंय वाचोवपाक भायर सरलां. कितें, म्हाजे गोंयचे भवितव्य म्हाका बरें जाल्लें म्हूण हांव एक्टिविजम करता. तुमच्या भशेन लाचार लेंबडो आनी भिकारी न्हू शंकर पोळजी. कितें तूं म्हाजेर बिजेर बीन कमेंट मारतात न्हू, सांबाळून आं, एक एकट्याक सांगता तुमकां. अरे दळडी रे, आमी थंय गेल्ले पोंभुर्पा हल्डोना कॉन्स्टिट्युएंसीन, आनी त्या कॉन्स्टिट्युएंसीन आतां थंय हील कटींग जालां, थंय रानां सगळीं काबार करून सोडले म्हणून थंय गेल्लेले. मागीर तरी तुज्या पोटान दुखले, तूं यो मरे थंयसर, तुका सांगले मरे आमी. कितें रे, आनी हे कार्लोस फेरेरा तूंच सपोर्ट केल्लो मरे, दोन कँडिडेट जे गोंयान दवरून आसलेले न्हू तितूंतली एक हल्डोना कॉन्स्टिट्युएंसी मरे. आतां तेका सपोर्ट करिना, आतां कार्लोस फेरेराक सपोर्ट करिना, आतां कोणाक सपोर्ट करता? विश्वजीत राणेंक, तेणी तुका हॅल्प करता म्हणून सांगले म्हणून. कितें रे, आतां विश्वजीत राणेंक विचार मरे बाबा, हे कशे पास जाले काय म्हणून, कितें आनी कोणी पास केले काय म्हणून. म्हटल्यार तुका कोण जे हे करतले न्हू, आधार दितले न्हू, तेंकां तेंच्या अगेन्स्ट, त्या मंत्र्यांच्या अगेन्स्ट, एमएलएंच्या अगेन्स्ट तूं उलोवचो ना. आं हें बरें म्हणून तूं, आमी तुका क्रिटिसायज कित्याक करता हेच्या खातीर, तूं पार्शलिटी करता म्हणून. आनी हल्डोना गोंयान पडटा आनी गोंयकारांचो गांव तो, आनी आयज आमचे गोंयचे गांव वाचोवपाची गरज आसा. कापास्ताद आहा न्हू आनी खरें कास्ताचो आसा न्हू, उबो राव थंयसर.